नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आज पळयात आयची खबरो. अशी म्हणटात की नियती खूप वेळा क्रूर वागता. पळयता पळयता होत्याचे नवतिकन सोडटा. अशीच एक घटना जगलपेठ पंचायत क्षेत्रात कुमराळ हिंगा 10वी शिकच्या गणपती पावणे या विद्यार्थ्यासोबत घडली. 5 वर्ष अंथरुणात पडून आशिल्ल्या आईलो मृत्यू जालो. लखवा मारिल्ल्यान बापूय अंथरुणात पडून आसा. ताका लागून या विद्यार्थ्याचेर वेदनादायी प्रसंग येयला आसा. गणपती आमगेले बापूय गंगाराम हे गोंयांत गवंडी काम करताले आनी त्या गवंडी कामांतल्यान मेळिल्ल्या मजुरींतल्यान गणपतील्या आईल्या मडलान बायलेल्या उपचाराचो आनी घराचो खर्च पळयताले. मात्र बायलेली काळजी घेता घेता स्वता शिकपण केन्ना येयलें हें कळूंक येलें ना. अचानक लखवा मारिल्ल्यान तेमी 6 म्हयन्या पयले अंथरुणार पडिले. अजुनूय उठना. बापूय अंथरुणार आशिल्ल्यान आईल्या उपचारा कडेन दुर्लक्ष जाले आनी गणपतील्या आईले निधन जाले. आई नंतर आता बापूय मरण यातना सहन करते आसा. ताका लागून गणपती हेमगेली 80 वर्सांची आजी गणपती व गणपतीला बापायलो सांबाळ करते आसा. तिका मेळच्या 1000 रुपयांतल्यान ती कशी तरी संसार फुडें ढकलते आसा. मात्र पैशा अभावी आपल्या चल्याक औषध गुळी दिवं शकना ही खंत सदा सतयती आसा. सद्याक गणपती हो आजी बरोबर रवती असून ताका शिकची खूप इच्छाशक्ती आसा. ताका लागून ह्या पटी गणपतीन रामनगर हिंगा 10वीत ॲडमिशन घेतले. पण आर्थीक परिस्थिती ताका हतबल करते आसा. घरात 2 वेळचे अन्न मेळचे कठीण जाल्ले असताना हांव शिक्षण कशें घेतलो ह्या प्रश्नाचो डोंगर ह्या ल्हानशा गणपतीचेर पडिल्लो आसा. ताका लागून समाज माध्यमांतल्यान ताका पाठबळ मेळ्ळ्यान तो आपले स्वप्न पूर्ण करूं शकता. मात्र त्यासाठी ताका समाजातल्या दानशुरांकडच्यान मदतीची गरज आसा. कोरोनामुळे शाळा बंद आशिल्ल्यान आजीक मदत करसाठी व शाळेचो खर्च भागोवसाठी गणपती महाराष्ट्रात गवंडी कामाक गेलो. अल्पवयीन असून बी ताचे कडेन काम करशिवाय पर्याय ना. महाराष्ट्रात काम करून गणपतीन आपल्या आईल्या 12व्या दिवसाच्या कार्यक्रमासाठी दुसऱ्या कडच्यान घेयिल्ले पैसे परत फेडले. कोरोनामुळे सगळीकडे ऑनलाईन शिक्षण सुरू झाला. मात्र त्यासाठी स्मार्टफोन आवश्यक असा. मात्र गणपतीकडे स्मार्टफोन नाशिल्ल्यान ताका शिक्षणापासून वंचित रावचें पडला. तशेंच आर्थीक स्थिती गंभीर आशिल्ल्यान शिक्षण पूर्ण जातलें की ना या बाबत तो संभ्रमात आसा. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 21 ऑगस्टाक 20,800 लसिका लभ्य. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 21 ऑगस्टाक 20,800 डोसा भितर 18,100 कोविशिल्ड लसिका आणि 2,700 कोवॅक्सिन लसिका उपलब्ध आसात अशें आरोग्य अधिकाऱ्यांक कळयलां. हेतूंतली कारवारात 1,700, होन्नावरात 2,000, जोयडा 800, मुणगुडात 1,200, कुमटा 2,000, अंकोला 1,500, भटकळ 1,500, शिर्शी 2,500, हळयाळ, सिद्धापूर, येल्लापूर प्रत्येकी 1,200, दांडेली 800 आणि जिल्हा आस्पत्रेत 500 कोविशिल्ड लसिका लभ्य आसात. तशेंच कुमटा, सिद्धापूर प्रत्येकी 1,000, कारवार, होन्नावर आणि जिल्हा आस्पत्रेत प्रत्येकी 200 आणि दांडेली 100 कोवॅक्सिन लसिका लभ्य आसात. अधिक माहितीसाठी लागीच्या प्राथमिक आरोग्य केंद्रात किंवा आशा कार्यकर्त्याक संपर्क करून वॅक्सिनाचो लाभ घेवचो अशें संबंधित अधिकाऱ्यान कळयलां. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कुमटा अग्नाशिनी न्हंयेत शिप्पी काडची परवानगी रद्द करची स्थानिकाली मागणी. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कुमटा तालुक्यात अग्नाशिनी न्हंयेत शिप्पी काडूक दिल्ली अनुमती ताबडतोब रद्द करची मागणी कुमटा, किमान, गुंद, अग्नाशिनी, तदडी या भागाच्या शेकड्यांशी मच्छीमारी नागरिकांन जिल्हा मच्छीमारी फेडरेशन अध्यक्ष श्री राजू तांडेल हेमगेल्या नेतृत्वात अप्पर जिल्हाधिकारी श्री HK कृष्णमूर्ती यांका मनवी दिला. अग्नाशिनी न्हंयेच्या आजूबाजून सुमार 50,000पेक्षा जास्त गरीब मच्छीमारी समाज या न्हंयेचेर अवलंबून आसा. तेजेन अग्नाशिनी न्हंय परिसरात अशे शिप्पी काडचे सुरू उरल्यार खूप तरेचे न्हंयेतले
जीव वैविध्यतेचे नाश जातलो. हजारांशी पक्षी संकुल दिसाच्या आपल्या आहाराक या न्हंयचेर अवलंबून आसात. मच्छीमारी समाज या न्हंयचेर अवलंबून आशिल्ल्यान त्या न्हंयत शिपिकाचे काम चालू उरल्यार तेमगेल्या व्यवहाराक फटको बसतलो, परिसर नाश जातलो. या शिपिकाच्या कामान न्हंयतली कांडला झाडां मुळासकट काडून उडयल्यान हेचे पयलीं राज्य वैविधता मंडळीन दिल्ल्या अग्नाशिनी पारंपारीक देखाव्यान आणि सूक्ष्म जिवान नाश जावच्या वाटेर आसा. या माहिती प्रमाणे आणि 90% लोक या शिपिकाच्या उद्योगात आशिल्ल्यान शिपिकाची परवानगी शाश्वत रद्द करता अशें स्थानिकान अप्पर जिल्हाधिकारीक मनी दिवन कळयला. ಕೊಟ್ಟ ಪರವಾನಗಿಯನ್ನ ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ರದ್ದ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ. ನಾವು ರದ್ದು ಮಾಡಬೇಕಂತ ಹೇಳುದು ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಮೀನುಗಾರರ ಒಂದು ಪರವಾಗಿ ನೀವು ಚಿಪ್ ತೆಗೆಯೋದು ಬೇಡ. ಸುಮಾರು ಒಂದು 500 ದೋಣಿಗಳನ್ನು ನೀವು ಬಲೆ ಬಿಡುತ್ತೆ ನದಿಯಲ್ಲಿ. ನೀವು ಚಿಪ್ಪಿ ತೆಗೆದ್ರೆ 100 ಬಿದ್ದು ಬಲೆ ಎಲ್ಲ ಒಂದೇ ಟೈಮ್ನಲ್ಲಿ ಮೀನು ಹಿಡಿಯುವುದ ಅಥವಾ ಗಣಿಗಾರಿಕೆ ಮಾಡುದ ಏನು ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗ್ತದೆ. ಅದನ್ನೇ ನಂಬಿಕೊಂಡಿದ್ದವ್ರೆ ಒಂದು 5,000 ಕುಟುಂಬ ಇರ್ಬೋದು. ಅವ್ರಿಗೆ ವಿದ್ಯುತ್ ಇಲ್ಲ ಅಂತಾರೆ. ಈಗ ಸಮುದ್ರ ದಡೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಎಷ್ಟು ಬೆಂಗಳೂರೆಲ್ಲ ಹಾಳುತ್ತದೆ. ಎಷ್ಟು ಅನಾಹುತ ಆಗಿದೆ ಸರ್ ಇದೆಲ್ಲ. ಈಗ ಇದು ಚಿಪ್ಪುಗಾರಿಕೆನೂ ಅಲ್ಲೇ ಮಾಡುದು, ಅಲ್ಲೇ ಚಿಪ್ಪಿ ಜೀವಂತ ಚಿಪ್ಪು ನಾವು ಮೀನುಗಾರರೇ ಅದು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಇವರು ಸತ್ತದ್ದು ತೆಗೆದು ಈ ಕಡೆಗೆ ಸಾಗರ ಈ ಕಡೆ ಚಿಪ್ಪಿ ತೆಗಿತೇವೆ. कारवार समुद्र किनाऱ्यार बुडच्या तरुणाक वाचयले. कारवार उत्तर कन्नड जिल्ह्यात भेट दिवचे प्रत्येक पर्यटक समुद्र किनाऱ्याचेर भेट दितात. असोच बेंगळूर हांचो 24 वर्सांचो श्रेयस अरस हो कारवार समुद्र किनाऱ्यार गेले तेन्ना तो समुद्राच्या उदकांत बुडटे आशिल्लो. मात्र थंय आशिल्ल्या लायफ गार्डान ताका वाचयले. कारवारच्या लेडीज बीचार मच्छीमाराले रक्षण. कारवारच्या बैतकोल मच्छीमारी बंदराच्या बाजून लेडीज बीचार 3 दिवसांच्यान एक मच्छीमारी अन्न उदक नासतना भुकेन त्राण नासतना आशिल्ल्या एक मच्छीमारी व्यक्तीक करावळी रक्षण पोलिसान रक्षण केले. मूळ वडिसाचो निर्मल कुसुम वय 45 वर्सां हेगेल रक्षण केले. ही व्यक्ती त्या जाग्यार आसा म्हूण कोस्टल गार्डाक माहिती मेळटरीत कोस्टल गार्डाचे CPI निश्चल कुमार नेतृत्वाच्या कर्मचाऱ्यान व्हडे मार्फत ताका किनाऱ्यार हाडले. अन्न ना जावन भुकेन त्राण नाशिल्ल्या ह्या व्यक्तीक कारवारच्या जिल्हा आस्पत्रेत दाखल केला. हो व्यक्ती त्या लेडीज बीचार कसो पावलो हेची माहिती अजूनय मेळ्ळी ना. कारण बैतकोल बंदराच्या बाजूंत आशिल्ल्या ह्या लेडीज बीचा लागीं INS कदम नौकादळाचें आवरण आसा. तशें म्हूण थंय वचूंक रस्तो ना. थंय समुद्रांतल्यान थोडेच वयचें पडटा. पण हो कसो पावलो हे तेगेल्या प्रकृती सुदारले जाल्या नंतरच कळटलें. कडापा घेवन वयची लॉरी हुन्नावर हिंगा पलटी. सुदैवान गाडीतले लोक वाचले. होन्नावर तालुक्यातल्या गेरुसोप्पा सुळेमक्की क्रॉसिंगार ग्रेनेड आणि कडापा घेवन वयची लॉरी कोसळ्ळी. लॉरी चालकाचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात घडलो. मात्र सुदैवान वाहनात आशिल्ल्या लोकांक कसली जिवीतहानी जावं ना. आंध्र प्रदेशांतल्यान उडपी हिंगा ही लॉरी वयताली त्या वेळार हो अपघात घडलो. ही माहिती मेळटाच पोलिसान घटनास्थळार येवन लॉरींतल्या लोकांक भायर काडले. हे प्रकरण होन्नावर पोलीस स्थानकात दाखल जाला. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट्स करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.